पणजे पाट्यार आशिल्लो आंतरराज्य बस स्टँड मांडवी पुलाकडेन स्थलांतरीत करपाच्यो हालचाली सुरू जाल्यात। जेसीबी आणि हेर मशिनरी घालून ही सुवात नितळ करपाची कामां चालू आसात। अटल सेतू खातीर पणजेचो आंतरराज्य बस स्टँड तात्पुरतो पाट्यार स्थलांतरीत केल्लो। आता परतून हो बस स्टँड आदी आशिल्लो त्याच सुवातेर हाडपाचो यत्न चालू आसा। गोमंतक टीव्हीन हालींच पाट्यार आशिल्ल्या आंतरराज्य बस स्टँडावयली अवतिकाय उजवाडाक हाडिल्ली। ह्या गजालेची दखल घेवन येरादारी मंत्री तशेंच कदंबाच्या अधिकाऱ्यांनी आंतरराज्य बस स्टँडा खातीर मांडवी पुलाकडल्या सुवातेची पळोवणी करून हो जागो नितळ करपाक सुरवात केला। आम्ही असा सध्या मांडवीचो जुनो ब्रिज सोंपता थंय आमी आसा आणि हांगासर म्हाज्या फाटसून तुम्ही पळयता काम चालू आसा। हे काम जे चालू आसा त्या अशा खातीर की हांगासर इंटर स्टेट बस स्टँड जो आसा तो शिफ्ट करपाचो आसा। 2-3 दिसां पयलीं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर माविन गुदिनो आणि कदंबाचे जे ऑफिशियल्स आसा त्यांनी हांगासर येवन पावणी केल्ली आणि हांगासर इंटरस्टेट बस स्टँड जो आसा तो शिफ्ट करपाचो प्रयत्न आसा त्यांचो। त्या खातीर त्यांनी पाहणी केल्ली। सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार जो इंटरस्टेट बस स्टँड आसलो म्हणजे मुंबई, पुणा, बेंगलोर, कोल्हापूर हांगासर ज्यो गाडयो वयतल्यो त्यो हांगासूनच सुट्टलो। ज्या जाग्यार आमी सद्या आसा जेन्ना अटल सेतू बांदपाचो निर्णय घेतलो सरकारान तेन्ना हो बस स्टँड पाट्यार शिफ्ट केलो गेलो आणि पाट्यार शिफ्ट केल्या उपरांत पावसान थंय चिखल जाता, थंय गाडयांचे टायर रुतता आणि लोकांक खूप त्रास जाता। ह्या खातीर परत एकदा तो जो इंटरस्टेट बस स्टँड जो आसा तो ह्या जाग्यार हाडून शिफ्ट करपाचो प्रयत्न सरकाराचो आसा आणि आता त्याची इन्स्पेक्शनूय फाटल्या 2 दिसां पयलीं जाल्ले आणि त्यांनी ठरयल्लें की ह्या फुडल्या 3-4 दिसान क्लिनींग करतले। सो क्लिनींग प्रोसेस म्हाज्या फाटसून स्टार्ट आसा। हे फूल हो जो फाटलो पॅसेज आसा तो क्लीन करून इंटरस्टेट बसीस जो आसा त्यो हांगासर हाडून हांगा बस स्टँड करपाचो प्रयत्न जो आसा तो सरकाराचो आसा। अशी अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतातले। हांव विनायक सामंत, गोमंतक टीव्ही खातीर।